सगळ्यांक घेऊन इन्स्पेक्शन केलें आनी तेन्ना आमी तांकां गोवा एड दिल्ली अप्रेम्प वास्को जावप ही खूब गरजेची आसा आनी आज ताचोच एक भाग म्हणून आमी प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर जो आसा हरसगर बाब तांकांय आपयलो म्हणजे टॅक्निकली एक फायनल गो एड दिवपा खातीर तो आयलो आज आनी ताणेंय सगळें पळयलें म्हाका एकच सांगूंक दिसता की हो अप्रेम्प वास्को खातीर खूब गरजेचो आसा आनी आज तुमी पळयले जाल्यार आमी आमकां एकूच आज एकूच एक्झीट आसा तो चिकालीम सो शाले कितेंय जालें न्ही जाल्यार आमकां चिकालीम हो एकूच एक्झीट आसा आनी आमी हाचे पयलीं पळयलां की सगळ्या कडेन आमचे ब्लॉक जायत आसा आज तुमी पळयलें की जेन्ना जुवारी ब्रीज जातालो नाल्यार मांडवीचेर अटल सेतू जातालो तेन्नाय विचारिल्लें कित्याक आनी कित्याक जाय काय म्हणून एफ ब्रिजीस दिली जशी जशी ट्रॅफीक वाडटा तसो तसो तुजें पॉप्युलेशन वाडटा तशें तशें तुजें इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदपाची गरज आसता पळय पयलींच्याच इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर आनी लोड दिवप शक्य ना म्हणून खंय तरी ओवरब्रीज करप खंय तरी अप्रेम करप आनी ते कनेक्टिविटी करून लोकां खातीर एक सेफ मार्ग एक एडिशनल एक्सेस दिवप हें म्हाका दिसता खंयचोय गव्हर्मेंट चिंत्ता आनी आज तुमी पळयलां गेल्या 10 वर्सां आमी चिंतूंक बसूंक नाशिल्ले हे ओवरब्रीज हे सगळे ब्रिजीस पळय आज जाता ते आमी चिंतूंक बसूंक नाशिल्ले हें कित्या खातीर करचें पडटा कित्याक आज आमचें पॉप्युलेशन वाडत आसा आज गाडयांचें तुमी पळयलें जे संख्या आसा ती वाडत वता आज तुमी सगळे फ्रेस भाव आज वास्कोचे तुमकां खबर आसा तिळसांज जाली की आज गोंय पेट्रोल पंपा कडेन लायन लागता सो ती लायन फाल्यां सपोजीत नॉर्मल लायन फाल्यां सपोज कितेंय जालें केओस जालो जाल्यार खंयच्यान वतले लोक म्हणजे आमच्या हांगा आनी मरप जातलें सो आमी कितें केलां तो एक एक्सेस आसा आमी रेल्वे ओवरब्रीज आसा तोय वयर काडला सो आमी दीस इज द थर्ड एक्सेस हें कित्या खातीर एक लाँग टर्म एक सुविधा जावची म्हणून फुडलो विचार करून दीस इज द बेस्ट रूट भायर वचपा खातीर आतां जे थोड्यांचे कितें कन्सर्न्स आसा की हांगा ब्लॉक जातले थंय ब्लॉक जातले हो सगळो जेन्ना हांव प्लॅन केला जेन्ना हांव सगळो विचार करून केला म्हाजे टॅक्निकल फिजिबिलिटी पळयल्या बाकीच्यो सगळ्यो वायबिलिटीज पळयल्या आनी केला आनी तुमकां खबर आसतली पयली हो अप्रेम मस्जिदा कडल्यान स्टार्ट जातालो आनी मस्जिदा कडल्यान स्टार्ट जालो जाल्यार एकत्रे थंय ब्लॉक जावपाक शकतालें कितें केओस जावपाक शकतालो सो तें सगळें आमी हें जाणून घेवन आमी तो हें रिक्वेस्ट करून तो हांगा हाडलो सो हांगच्यान ब्लॉक जावपाचें कांयच हें ना दोनूय सायडीन आमकां 4 मिटर प्लस 1 मिटर ड्रेनेज आसा सो आमी तांकां सांगलां ती ड्रेनेज कुशन आसा ती एका लेवलाचेर हाडून मोठो स्लॅब म्हणजे फाल्यां 5 मिटरचो रस्तो आमची गाडी आसता 2.5 मिटर सो डबल द वीथ आमकां मेळटा दोनूय सायडीन आनी अप्रेम मेळटा म्हाका दिसता कोणाक प्रॉब्लेम आसपाय ना एन्ड देट इज वाय वी हॅव गिवन दॅम अ गो एड पळय आमकां सगळ्यांक खबर आसा म्हाका हांवूय एक आमदार म्हणून थोडे लोक दीस गायड करता हें करता दीस इज अ वन वे अप्रेम हांगा गाडयो भितर येवपा ना थोड्यांक दिसता कितें टँकर भितर येतले आनी कितें भितर येतले तशें कांय ना हें डिकंजेस्ट करपा खातीर हांगच्यान गाडयो वयर वतल्यो डावन रॅम्प आसा तो बायणां आसा बायणां येतलो हांगा सिटीन हें ना सो दीस इज वन वे एन्ड देट इज डावन येतल्यो त्यो पूण खंयच्याच परिस्थितीन हेवी वेहिकल्स भितर येवपाचें संबंद सो दीस इज द एक्झिट रॅम्प दीस इज द एक्झिट रॅम्प आनी दोनी वाटेन तुमी नो पार्किंग सिग्नलां बी घालपाचे सगळे घालतले सगळे कलेक्टराक आमी धाडला आतां कितें आसा ओन्ली हें काम जेन्ना स्टार्ट आसतलें आमकां एक पर्टिक्युलर संवय आसता एका वाटेन वचपाची जेन्ना खंय तरी आमी ती बंद करता तेन्ना डायवर्ट करता तेन्ना मातसो खंय तरी त्रास जाता तो मातसो कळ लोकांनी सोंसचो आमी जाता तितले प्रिकॉशन घेवन पुलीस घालून स्ट्रीकलायन करपाक पळयतले म्हणून म्हाका दिसता लोकांनी सपोर्ट करचो हाजी बाबा एक फायनल क्वेश्चन तुमकां की हो आतां हें काम केन्ना चालू जातलें आनी कितलो वेळ म्हणजे कितले म्हयने लागतले हें कंप्लीट जावपाक टॅक्निकली पळोवपाक गेल्यार काम तें नॅक्स्ट वीक जाल्यार ह्या वीक एंड पर्यंत स्टार्ट जातलें 9 म्हयन्याचो टायम पिरियड तांणी घेतला तसो तांणी सेंटराकूय दिला टायम फ्रेम आनी आमकांय तांणी सांगला 9 म्हयन्या भितर बाय नोव्हेंबर इट वील बी कंप्लीट आनी खंय तरी तो प्रोजेक्ट जो आसा पेंडींग उरला तो 9 नंबर गेटीचेर एक येता तो एकाच बरोबर दोनूय सायमल्टेनियस प्रोजेक्ट आनी तें जातकूच मागीर आनी टँकर ट्रक्स बी सिटीन येवपाची प्रॉब्लेम सॉल्व जाता आनी ताजे बाबा इन द मेन टायम जेन्ना हें काम चालू आसता ट्रॅफीक डायवर्जन बी खंयच्यान जावपा हाजी कितें प्लॅनींग केल्लें आसा ट्रॅफीक डायवर्जन आमी ही सगळी नो पार्कींग एरिया केल्या म्हणजे महाराजा फुडली सगळी स्ट्रीट आसा ती नो पार्कींग आसतली आनी थंयच्यान ती ट्रॅफीक स्वतंत्र पातावली होती ती आनी आनी ऑप्शन ना ताका हें एकूच ऑप्शन आमकां मेळटा पूण जाता तितले पुलीस घालून ट्रॅफीक स्ट्रीमलायन करून आमी तें करपाचो प्रयत्न करता म्हाकाय जेन्ना थंय ब्लॉक जाता तेन्ना फोन म्हाकाच येता
आनी खंय ब्लॉक जाता एक्सिडंट जाता तेन्ना आमकां जाता. सो फुडलो विचार करून म्हाका दिसता हो अप्रेंट जावप गरजेचो आसा. हांव सगळ्या लोकां कडेन विनंती करता एकदां जातकूच. आज आमी पयलें सदांच पयलें जुवारी ब्रीज जाता तेन्ना आमी सगळ्यांनी त्रास जालो, पूण जातकूच आज कितें जातकूच कोण ताजेर कमेंट करना. इतले फास्ट आमी पणजे पावता ते कोण पळयना. आतां पिसीच वता आसतलो तो फोण्यासून वचपा खातीर जुवारी ब्रिजा वयल्यान येता, कितें ताका कमी पडटा, ट्राफीक लागना. दीस इज हें फुडलें 20-25 वर्साचें फुडलें विचार करून प्लॅनिंग. आनी म्हाका दिसता हो गरजेचो आसा. हांव लोकां कडेन मागता जेन्ना फाल्यां परवां ते बस स्टार्ट करतले काम तेन्ना ट्राफीक डायवर्जन आसतलें, थोडे कडेन मातसो लोकांक त्रास जातलो. पूण फुडें बरें पावपाक जाय जाल्यार म्हाका दिसता लोकांनी मातसो आमकां सपोर्ट करचो. तुमकां अप्रेम जातकूच तुमकां लक्षान येतलें कितलें सुंदर हें सगळें जालें. गजी बाबा आयज आज तो स्वता आमचे थोडे लोक आसात तेच कन्फ्यूज करतात. लोक सगळ्यांत खूश आहात कितें घडटा तें. तेंकां लोकांक सगळ्यांक खबर आहा आमदार दाजी कितें करतलो तो. पूण हांव कितें म्हणटा उलोवच्या पयलीं, हांवें लास्ट टायमूय सांगलें, उलोवच्या पयलीं दाजी येवन सांग बाबा तूं कितें करतलो म्हणून. मातशें डिजास्टर जातलें, हें जातलें, लोकांक कन्फ्यूज करून लोकांक भडकोवन त्रास करपाचें. ही रिक्वायरमेंट गरजेची गोश्ट. म्हाका खबर आहा आमचो वॉर्ड नंबर 16 थंय कितें कितें फॉर्म आसतलो तो. दिल्ली स्वता लॅटर रेल्वेक बरोवन तेणी तो ब्रीज वयर काडपाचें तेणी ते दिला. ऑलरेडी तो प्रपोज जालोलो, पण ते कोणा खातीर केला, लोकांक खातीर केला, आमच्या खातीर केला. हे बीन सेम सप्तकाक तुमकां खबर आसा, सप्तक 6 दीस तेन्ना आसता ते ट्रॅफीक फूल जाम आसता, एक्झिट जावपाना. आतां हो जेन्ना तो येतलो ब्रीज तेन्ना आमकां आनीक बरें आसतलें. लोकांक उलोवपाक कांय न्हू, लोकांक म्हणजे कांय ना. हांवें तुका पयलीं म्हणलें 4 ते 5 लोक आनीक वास्को लोक कोण ना उलोवपी दाजी बद्दल. दाजी बरें काम करता. हांव म्हणटा तुमी साथ दिया. बस ते टिवीचेर येवपाक जाय, मोबायलाचेर येवपाक जाय, वॉट्सॅपाचेर शेअर जावपाचें आनी उलोव नाका. साथ दिया वास्कोचें बरें करया. तोय आमदार वास्कोचो, ताकाय आपलें नांव करपाक जाय, ताका नांव आपलें घाण करपाक नाका. 5 वर्सांनी तूं हांगा कितें करपाक येला. सगळें स्टार्ट जाल्लेलें आहा, बरी गोश्टी सुरू जाल्या. तुमी पळया जे गोश्टी आमी चुकोंक ना सपनान त्यो आतां सुरू जाल्लेल्यो आहा. वरस जाला, बरें जाला, मेळोन करया. मिडियाकूय सांगता हांव बस ते खंयी कितें वचून कितें दाखोव नाका. या दाजे कडेन उलया, दाजी तुमकां सांगतलो. तुमकां खंय वायट दिसता तुमी सांगा, आमी तुमचें हें घेता. पूण इतलें सांगता बाय हें करनाका, सगळें बरें जाता. बेगीन जावनी दाजीच्या टायमान सगळे 5-10 वर्सांनी हे सुंदर वास्को जावनी. कित्याक दाजीक वावाई मेळपाक जाय, ताकाय थंय वास्कोचो रावता. आमकां गोंयाक वावाई मेळपाक जाय, वास्को लोक येवपाक जाय. ते कारण हे सगळे गोरजेच्यो गोश्टी. हांव इतलेंच सांगता देव बरें करून. लास्ट टायम सुद्दां 2 म्हयने पयलीं हांगा येयले. सगळे गव्हर्मेंट ऑफिशियल्स आनी आमचो वास्कोचो आमदार दाजी सरकार तेणें हांगा एक इन्स्पेक्शन घेतले. ते सेम तेमी मागीर प्लॅन प्लॅन सगळे चौकट करून आयज ते सगळे पयली तो ऑफलायन करपाचो आसा हांगा मजिदा फुड्यांचेर. सो मागीर एस पॉयंट प्लेन टिमी डिसिजन घेतली की ह्या म्हाजे हॉटेल पोलिशन हांगासून रॅम्प घेवचो. आनी हो रॅम्प खरें एक वास्को खातीर खूब इम्पॉर्टंट. कित्याक तुमी गोंया वास्कोन दिसान दीस चडशे ट्राफीक जायत आसा, लोकांक गाडयो घेत आसता. आनी पयली घरान गाडयो जाला, बायक्यो जाला, म्हणून ट्राफीक वाडवला वास्कोन. आनी हो वास्कोन खूब कंजेस्टेड जाल्लो आसा. की आमी मुन्सिपालिटीन केन्ना पासून मिटींग बी घेता शेतकां वांगडा की वास्कोन जाता तितले आमी ट्राफीक जे आसा ते सॉल्व करूंक पडटले. लास्ट टायम सुद्दां आमी 1 वे करपाचो ट्रेनींग केला, तसोच आमकां तो लोक आसलो ट्रॅवल करून वचपाचो आमी 1 वे येवपाचो. तेजे खुबशे आमी हे केला, पिराय वास्को पिराय ट्राफीक तेजे वांगडा आमी केला. पूण आयज जो रॅम्प जो आमचो आमदार आयज हाडला प्रवास करून तो खरें घालता. खूब इम्पॉर्टंट कित्याक खुबशे ट्रक बी वास्को येता. आनी तुमी पळया वास्कोन ट्रक बी येता, खूब एक्सिडंट प्लेस जाता. ते जावचे नाका म्हणून आनी जातले वास्कोन कोणत्याच वेळी ट्राफीक जायत आसा म्हणून ते हे जावपाक म्हणून आमचे आमदार बरें खांदोळ्यान देव बरें करून म्हणटा की ताका जिकोन 1 वर्स जालें. आनी वास्कोन आमी पळयता इतले वर्सान जितलें तें डॅवलपमेंट कांयच जावना वास्कोन, कांयच नासलेले. जसो आमचो आमदार दाई सरकार येयलो आनी दिसान दीस एक ना एका पाडलें लेख एका पाडलें लेख तो सगळें बसता, सगळें प्लॅन करता. आनी वास्कोन खूब अशें डॅवलपमेंट चालूता. आनी म्हणून हांव ते खरेंच खांदोळ्यान देव बरें म्हणटा कित्याक वास्को आमचें चेंज जाता, डॅवलप जाता. आनी आमी सगळें वास्कोकार आमी हॅप्पी आसा आमच्या आमदार.